रेंट अ कार गटरांत गेली म्हूण थळावे पर्यटकांक मजत करपाक गेले. तातूंतल्या एकल्यान खंय थळाव्यांक पिस्तूल दाखयलें. ह्या प्रकाराक लागून थळावे चाळवले आनी कशें तरी पिस्तूल काडून घेतलें. पुलिसांनी येवन पर्यटकांक चवकशे खातीर ताब्यात घेतल्या. नाव सांग तुजें. म्हाजें नांव सिद्धेश. ओके. ही गाडी रेंट कॅब, सो ही हिट एंड रन करून वयताली. सो आमी ताका आडोवंक सोदताले, तर आडोवंक सोदताले तिणेन दारां धांपली. दारां धांपली आनी Press केली. जेन्ना सुटसून गाडी येताली तेन्ना ही गाडी ताका मारून वयपाक तेन्ना ती गाडी भितून पडली आनी आमी तांकां हेल्प करूंक वयताले. आमी ताका जाप विचारले. जाप विचारले तेन्ना एकटो तेंच्या भुरग्या येयलो आनी गन दाखोवंक लागलो आमकां. आतां गन आहा पळय तें ऑलरेडी पुलिसा कडेन दिला सगळें, पूण आमचे सगळे व्हिडिओ बी सगळे ए टू झॅड आहा, पूण आमकां गरज पडल्यार आमी दाखयतले. सद्या आमी रिवील करचे ना, कित्याक त्या वचून ती जी मस्ती केल्या पळय ती अनअवेलेबल. ते टायट आहले. May be, I don't know. ते आल्कोहोल तांकां चॅक करूंक करपाचें तेंच्यांनी, आल्कोहोल कितें टायट आसलें काय ना. पूण आमी सिंपल सिंपल आमची गोंयकारांची कितें सिंपल आमी ताका हेल्प करताले. आमकांय कळोंक जाय बाबा हे कोण ते आनी कित्याक गन घाल ना, शूट करूंक ना, मारले हे फाटल्यान, हे मारले काडून. म्हणल्यार कित्याक मारले आनी कित्याक तो कोण तो कळोंक नाका. कोणाची रेंट कार चिपकलो ते काडपाक आमी गेले, काडली ती मरे आनी जाले. काडपाक वयता वयता फाटल्यान येयलो आनी तो गन दाखयलो आमकां एका भुरग्याक आमच्या. म्हाका गन पळय, एका गन दाखयलो, एका गन दाखयले. हांगा मारला काडून गन. जी फास्ट गाडी घेतली पळय, तो फुडल्यान कोण बाद्यातलो भुरगो तो कितें गाडी मारली, तो पडलो आनी तो गाडी काडलो आनी गेलो. आमी ताका कितें सांगलें, तुका आमी हेल्प करता. तो येयलो, बाबा आतां जालें तें जालें, पांयां पडूंक लागलो. हांवें म्हणलें तुका आमी तुका हेल्प करता, आमी गाडी काडटा. आमी गाडी काडून सगळे जाण, म्हणजे 20 जाण भुरगे आसले, सगळे गाडी काडपाक उखलून गेले. आतां हो कोण फाटसून कोण येयलो, चाचा तुम्हारा क्या हुआ, तुम क्या बात करताय. अरे म्हाका म्हणलें, तुम कौन है, तुम कौन है, तुमको दिखाओ क्या करके गन निकाला, इधर मार दिया. मारली तुका? मारले गन, गन म्हणजे फाटसून हे मारले. प्रुडंटा खातीर सौरभ शिरोडकार.